राज्यात सध्या गाजपी विषय म्हळ्यार 39A स्क्रॅप करपी आंदोलन। अखेरेक नवी दिका मेळ्ळ्या उपरांत आंदोलन तात्पुरती सोंपला। आता सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान 4 बिलां अधिवेशनात घातल्यात। 39A स्क्रॅप करपाक, लँड प्रोटेक्शन कायदो, मेगा प्रकल्पाचो विषय आणि टेनन्सी बदल या बिलांचो आस्पाव आशिल्ल्याचे आरजीपी मुखेली मनोज परबान पत्रकार परिशदेन माहिती दिल्या। ते दीस जेन्ना ते मेळोंक येयल्ले तेन्ना डिस्कशन अशें जाल्लें की तुमी तुमचे जे सांत आंद्रेचे जे हे आसात ते आमी रिवोक करता, सस्पेंड करता म्हणून ते सांगताले आनी 39Aचें डिस्कशन करता म्हणून स्पिकरानूय तेंच सांगलें, सीएमानूय तेंच सांगलें। पूण आमकां जाय आसलें की खंय तरी व्हडलें कितें तरी एचीव करतले म्हणून आमी आनी व्हडलें आमकां तें एचीव करपाक जाय आसलें आनी तें आमकां मान्य नासलें की आमकां बारीक कितें तरी मेळटलें ना जाल्यार हें सेटल जातलें। बट जेन्ना आमी एडवोकेट नॉर्मा कडेन उलयलें, तांकां सांगलें की हें अशें अशें आसा, विरेश जेन्ना उलयलो कितें करपाचें, फास्ट एंड करपाचो काय ना, बिकॉज ती एक्सपर्ट आसा भितर 39Aचेर ऑलरेडी तेंच्यांनी पेटिशन्स फायल केला, केसीस चालू आसा। सो तसल्या मनशां कडल्यान तो एडवायस घेवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसलो। जेन्ना आमकां थंयच्यान गो हेड मेळ्ळें तेन्ना तो हंगर स्ट्रायक सोडलो। सो तेंच्या कडल्यान येयलो तेन्ना हेंच डिस्कशन जातालें की तुमी पयलीं म्हटल्यार ते डिस्कस करताले की विरेशाक तूं आतां फास्ट सोड, कित्याक आतां आमी एसेंब्लीन उलोवया, एसेंब्लीन आमी डिस्कशन करया, मागीर तें शॉर्ट ड्युरेशन डिस्कशन जावन नाल्यार आनी कितें। पूण आमकां कितें तरी थंयच्यान घेवन वचपाक जाय आसलें आनी तें कितें तरी आसा तें आमकां बरोवन इन रिटर्न जाय आसलें। आमी ओरल जर थंय डिस्कशन करता, ओरल आमी तें सांगता म्हणून तें अंचन सोडप हें सारकें नासलें, कित्याक हें जर आमी केल्लें जाल्यार आमचेच लोक आमचेर बेजार जावपाचे आनी इतली हंगर स्ट्रायक करून फायदो आसचो नासलो। पूण फायनली लास्ट 6व्या दिसा म्हणजे मुवमेंटाच्या 7व्या दिसा हंगर स्ट्रायकाच्या 6व्या दिसा हें सगळें एक बरी गजाल जाली आनी आतां आमकां एक एडवोकेट नॉर्मा आनी डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस हेंच्या सारके लिगल एडवायजर्स आमकां आतां मेळ्ळले आसा। सो जो फुडें मुवमेंट जातलो, फुडें आमी हे 39Aचे फुडें व्हरतले ते नक्की तांकांय लुपान दवरून तांकांय तेंच्याय कडेन डिस्कस करून कोऑर्डिनेट करून हो मुवमेंट आसा तो आमी फुडें व्हरतले। 39A फक्त सांत आंद्रेची सद्या सस्पेंड जाल्ली आसा, पूण गोंयभरचो चळवळ, गोंयभरचो मुद्दो आजून जितो आसा आनी तो घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय। आमच्या MLAन येता ते आतां एसेंब्लीक 39Aचेर ऑलरेडी एक बील एसेंब्लीन घातलेलें आसा। तशेंच आमी लँड प्रोटेक्शन कायद्याचेर आमी बील ऑलरेडी घातलेलें आसा। तशेंच आमी आनी एक बील एसेंब्लीन घातला तें म्हटल्यार मेगा प्रोजेक्टांचेर, की गांवांत मेगा प्रोजेक्ट जे येता ते डिफायन जावचे, कित्याक मेगा प्रोजेक्ट कितें हें आजून डिफायन जाल्लें ना। म्हणजे कित्याक आमी मेगा प्रोजेक्ट म्हणप, तेन्ना पंचायतीन वयता तेन्ना पंचायत क्वेश्चन करता की मेगा प्रोजेक्ट हो शब्द डिफायन जाल्लो ना। मेगा प्रोजेक्ट म्हटल्यार कितें, 100 फ्लॅटांची बिल्डींग काय 10 फ्लॅटांची बिल्डींग, 1000 स्क्वेअर मिटराची काय 2000 स्क्वेअर मिटराची, वॉटेवर, ह्या सगळ्याचेर हांव तुमकां इन डिटेल सांगपाक शकना, कित्याक तें बील आतां एसेंब्लीन आसा। हे 3 बिलां आमच्या सायडींच्यान गोंयांक लागून, गोंयच्या अस्तित्वाक लागून आमी घातलेलीं आसा। हांव रिपीट करता, पयलें आसा तें 39A सेक्शन आसा तें स्क्रॅप करपाक लागून आमी एक बील घातला, आनी 4 बील घातला। मागीर 39A पासून मागीर टेनन्सी एक्टान हितून तितून बदल करपाक लागून तें एक बील आमी घातला। मागीर आमी तिसरें बील घातला तें आमचे लँड प्रोटेक्शनाचे आनी 4थें बील घातला तें मेगा प्रोजेक्टाचें। हें सगळीं बिलां आमी घालून आमची आतां फुडली जी एसेंब्लीन आहा तेची तयारी आतां चालू करतले। आमी सगळ्यां कडेन परतून एकदां मागता की विरेशाक आनी तुशाराक लागून प्रे करा, कित्याक आतां तांकां आयज नाजाल्यार चड करून फाल्यां तांकां तेंचे कंडिशन पळोवन, तेंचे रिपोर्ट्स पळोवन तांकां डिस्चार्ज मेळटलो। ते जाल्या उपरांत रोखडोच ताका एसेंब्लीच्या कामाक लागपाक जाय, चड टायम मेळपाचो ना, मदीं होळी आसा। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।